बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भौमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 11 तारीख, पास्का काळाच्या 6व्या हप्त्याचो सोनवार. भारतांत राष्ट्रीय तंत्रज्ञान दिवस आचरण करतात. तशेंच लाखोनिसो सा इनास एक मोठवाशी हासो उडास आमी आज काडटा. तर आता देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक मुखार सरया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 18 वळी 20 आनी 3 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. अंत्योकांत थोडो काळ रावल्या उपरांत तो म्हणजे पावलो परत्यान भायर सरलो आनी गालाता आनी फ्रिजिया प्रांतांतल्या एका फाटल्या आनी एक जाग्याची भेट करून भावार्थ्यांक तीर करीत गेलो. अशें आसता अलेक्झांद्रियांत जल्मल्लो आपोल्लो नांवाचो एक जुदेव एफेजाक आयलो. तो उलोवण्यांत सुटसुडीत आनी पवित्र पुस्तकाचे समजणेंत प्रवीण. सुमयेचे 9वे वाटे विशयंत ताणें शिक्षण जोडुल्लें आनी व्हड आत्मीक उर्बेन तो भरलोलो. जेजूक संबंध जाल्ल्यो संगती तो सुखिविणे उलयतालो आनी शिकयतालो. तरी पूण जुवांच्या स्नाना विशयन मात्र तो जाण आसलो. हाणें सिनेगोगांत धैर्यान उलोवंक सुरू केलें. ताचें आयकून प्रिसिल्लान आनी आक्विलान ताका आपल्या घरा आपोवन व्हेलो आनी देवाचे 9वे वाटे विशयंत सडीत समजुणी ताका दिली. उपरांत आपोल्लोन आकाइयाक वेची अपेक्षा दाखयल्ल्या वेळार भावांनी ताका वचूंक उत्तेजन दिलें आनी ताका थंय स्वागत दिचें म्हणून शिसांक बरयलें. थंय तो पावलेल्या लागायत देवाचे कृपे मोरिफात भावार्थी जाल्ल्यांक तो भोव चड उपकारलो. कित्याक तो सभे हुजीर जुदेवा लागीं सणसणीत वाद विवाद चलोवन तांकां सलवयतालो आनी पवित्र पुस्तकांतले दृश्टांत घेवन जेजू खरो क्रिस्त म्हणून तांकां दाखयतालो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावन आनी भयणीनो, आमचें जिवीत जावं तें आत्मीक जावं तें सामाजीक, ह्या जिविताक खंय तावन त्राण आनी सकत मेळटा. त्राण आनी सकत आमच्या भावा भयणी तावन मेळटा. देव आमच्या जिविताक प्रेरण, त्राण, सकत आनी उमेद प्रॅक्टिकल जावन आमच्या भावा भयणी मुखांत्र दिता. हें पयलें लिसांव आयच्या वाचपातावन आमी शिकचे. आतां पळया, आयच्या वाचपांत अंत्योकांत थोडो काळ पावलो रावता. कित्या रावता? अंत्योक शेर ताका चड मोगाचें जाल्लें.
आणि खंयसर तो मिसांव वावराक वेता त्या उपरांत तो अंतियोकाक पाटी वेता. आणि आज वाचपांत पयल्या वळींत आमी आयकोनचे प्रमाणे अंतियोकांत थोडो काळ रावल्या उपरांत तो परत्यान भायर सरलो. खंय वचोंक? गालात फ्रिजिया प्रांत्यांतल्या एका फाटल्या आनी एक जाग्याची भेट करून भावार्थ्यांक तिरकरीत गेलो. भावार्थ्यांक तिरकरीत गेलो. एका फाटल्यान आनी एका शहराक मिसांव वावरांत तो गेलो. आनी आतां अशें करीचे जाल्यार तो अंतियोकांत थोडो काळ रावता. हर एका मिसांव पयणाच्या आखरेक तो अंतियोकाक येता आनी थंयसर तो आपणाच्या कुडीक त्राण, आत्म्याक सकत, तशेंच मोतीक समाधान आनी संतोषू तो जोडटा. जायते फावटी ताच्या पयणार तो थकला आसतलो वा देवाचें उतर परगट करून जायतें उलोवन गांवान गांव पयण करून ताची कुडी अस्कत जातली आसतली वा एका गांवांत जायतो वेळ रावतना कितें जाता, मुखल्या गांवाक वचूंक मुखल्या मिसांवाक फोकस करूंक ताका अडकळ जातली आसतली. त्या देखून पळया, धार्मिकांक तवळ तवळ ट्रान्सफर आसतात. कित्याक एका गांवांत चड पाळां रोंबयना जावच्याक. आनी अशें तो अंतियोकाक वेता आनी उपरांत थंय तावन आपणाचे पयण मुखारसून व्हरता. भोवनुनी भयणीनो, हांगासर आमी एक लिसांव शिकोवंक आसा. पावलू ताच्या हर एका मिसांव पयणाच्या आखरेक अंतियोकाक येता. थंयसर थोडो वेळ तो करसिता आनी त्या वेळार तो ताच्या कुडीक त्राण, मोतीक समाधान, आत्म्याक दादोसकाय तो जोडता. आनी उपरांत नव्या उर्बेन बरोवन, नव्या सत्तेन बरोवन आपणाचें मिसांव वावर तो मुखारसून व्हरता. खंडीत जावन मोगाळ भोवनुनी भयणीनो, आमकांय अशें घरा येवची गरज आसा. पावलू कशें अंतियोकाक तवळ तवळ येवन नव्या उर्बेन भरता, तशें आमकांय घरा येवची गरज आसा. परगांवांत वावर करतले आमचे कुटुंबाचे सांदे केन्ना रजा मेळटा की म्हूण राखून आसा. जायत्यांनी हो नियाळ आयकतल्यांनी म्हाका मेसेज करून सांगलें आसा, फादर रजा मेळची कश्टार आसा. 3-4 वर्सां हांव गांवाक वचोना. म्हाका एक फावटी रजा मेळचे बरी मागा. म्हाका गांवाक वचोंक जाय. कुटुंबा सांगात वेळ करसूंक जाय. कुटुंबाच्यांक पळय म्हूण जालां. पळया, हें गरजेचें मोगाळ भोवनुनी भयणीनो. पयशे मात्र, काम मात्र सर्वस्व न्हय. बगाळ, आमच्या भाऊ भयणी सांगाता मेळचें, तांचे सांगाता वेळ करचो, तांचे सांगाता उलोवचें, तांचे सांगाता हांसचें, तांचे सांगाता खेळचें, एकामेका विचार, चिंतना, भोगणां, आचार पाचार करचे, साळावळ दवरची, हें सकड गरजेचें. त्या देखून कामूंचो सर्वस्व न्हय. ह्या कामांत आमी विशय घेवंक आसा
आमच्या कुडीक, आमच्या आत्म्याक, आमच्या मोतीक नवी सकत उर्बा आमी जोडून घेवंक आसा. आनी तेन्ना मात्र आमकां मुखल्या आमच्या वावरांत यशस्वी मेळटा, उर्बा चडटा आनी आमी परिणामकारी जाता. पळया, रूख लुवचे जाल्यार ताका कोरवंत गरजेचो, होय की न्ही? कोरवंत आसा म्हणून रूख लुवनूच गेल्यार कितें जाता? तो बड्ड जाता. उपरांत लुवंक जायना, कितलें ओडल्यारय रूख लुवना. त्या देखून कितें करीचें? ताका आरो घालीचे, ताचे दांत परत्यान शार्प करीचे. तशेंच आमची मिशिनां थोडो वेळ दावंडायले उपरांत ताका रेस्ट जाय, नातर कितें जाता? तें मिशीन उण जाता. पळय, ताकाय विशेव जाय. तशेंच आमकांय. आनी आमकां ही उर्बा, सकत, त्राण हें सकड देव कोणा मुखांत्र प्रॅक्टिकल जावन दिता? आमच्या भावा भयणी मुखांत, जावं पुरो कुटुंबांत, जावं पुरो आमच्या इश्ट मंत्रा मुखांत्र, वा कोणा सांगात आमी वेळ करचे हांव तांकां. पयले दिसांव आयच्या वाचपातावन आमी शिकचे. दुसरें, आमी कशें एकामेका कनेक्टेड रावचे गी म्हूण. आमी कशें एकामेकाक कनेक्टेड रावचे. सुरवेल्या इगर्ज मातेंत थंयसर आसले भावार्थी एकामेकाक कनेक्टेड आसले. कनेक्टेड म्हळ्यार एकामेकाक लागशिल्ल्या संबंधान तेजी येताले. आनी कशें पावलू भावार्थ्यांक तीर करीत गेलो की तशें आमी एकामेकाक तीर करूंक जाता. इंग्लिशांत अपुरबायेचो शब्द आसा, ब्रिंगींग स्ट्रेंथ टू ऑल द डिसायपल्स. कोंकणींत तेलें चड आत्मीक दिसता, चड स्पिरिच्युअल दिसता, पूण इंग्लिशांत ब्रिंगींग स्ट्रेंथ टू ऑल द डिसायपल्स. पावलू खंयसर गेलो थंयसर तो भावार्थ्यांक सकत हाडून आयलो, उर्बा हाडून आयलो, नवो स्पिरीट हाडून आयलो. हांगा पळया, एक काजरी जोडें आसा. कोण तें काजरी जोडें? तें जोडें कोणी न्ही, प्रिसिल्ला आनी आक्विला. पोरनियाळ आयकून कोणगी म्हाका म्हणाली, हांवें चिंतलें प्रिसिल्ला आनी आक्विला भयण्यो म्हणून, सिस्टर्स. ती सिस्टर्स न्ही, प्रिसिल्ला दादलो आनी आक्विला ताची बायल. आनी पोर ब्रेस्तारा आमी समजून घेतलेले प्रमाणे कोरिंतांत तांणी पावलूक आदार दिल्लो. ती इटलींतावन आयिल्ली, कोरिंतांत सेटल जाल्ली, आनी पावलू थंय गेल्ल्या वेळार तांच्या घरा रावंक ताका जागो दितात. आनी मात्र न्ही, ती टेंटाचें काम करनासली, तंबू करचें. आनी पावलूय तेंत काम करतलो देखून तांचे सांगता काम करूंक ताणें आपयलें. आनी ताच्या मिसां वावरांत ताका ताणें आदार दिल्लो. आनी हांगासर पळया, त्याच जाग्याक म्हणजे एफेसाक एकलो सुटसुडीत मनीस आयलो. ताचें नांव कितें? आपोल्लो. आनी तो उरोवंक बारीच हुशार आसलो. आनी तो सुखी विणे उलयतालो आनी शिकयतालो. पूण ताका जेजू विशयंत सकड कळीत नातल्लें. ताका जुवांवच्या स्नाना विशयन मात्र कळीत आसलें. आनी तेन्ना ही आक्विला आनी प्रिसिल्ला ताका आपणाच्या घरा आपोवन व्हरतात आनी देवाचे नवे वाटे विशयंत सडीत समजोणी ताका दितात. पळया, हो मनीस भारी उलयतालो, प्रिचर, तो प्रसंग दितालो, रिट्रीट दितालो, पूण ताका सकड विशय कळीत नातले जेजू विशयन.
ताका जुवांच्या स्नाना विशयन मात्र कळीत असले, पण पवित्र आत्म्या विशयंत जेजून सांगलेल्या नव्या जिविता विशयंत नव्यान जल्मचे विशयंत हे सकट ताका कळीत नात. आणि तेन्ना हे काजरी जोडे कितें करता, आपोल्लो हांगे ते ताका सकडा मुखार लजेक घालिनात. तूं कालें उलयताय, तूं उलयताय जुवांव विशयन मात्र, ताचे उपरांत मस्त संगती आसात, तुका कांय गोत्त ना, तुवें उलोवचें न्ही, तुवें वगेत बसोचें म्हूण सकडा मुखार ताची मर्याद काडनात. बगार ते कितें करतात, घरा आपोवन व्हरतात. पण हांगा आमी एक लिसांव शिकचें, कितें म्हळ्यार सूख सकडी करता, पूण ती सूख आमी दाखोवन दिवचे, आनी दाखोवन दिवच्यान ती एक रीत आसा. सकडा मुखार मर्याद काडन दाखोवन दिवची न्ही, बगार ताका लागीं आपोवन गुटान ताका ती सांगचें. जेजूनी सूख तितबुचें कशें म्हण आमकां सांगून दिला वय की न्ही. पयलें एकल्याकच तूं मेळ, ताचे लागीं उलय. एखाद्या वेळा तो आयकना जाल्यार आनी एकल्याक आपोवन व्हर. थंयसरय तो आयकना जाल्यार सभेक कळय, आनी थंय आयकना जाल्यार मात्र ताका सोडून सोड. आमच्या घरांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या कामाच्या जाग्यार हेरांक तिदबीत आसतना, हेरांची सूख दाखोवन दिता आसतना असलें एक प्रॅक्टिकल स्टेप आमी वापरचें. भुरग्यांक करेक्ट करतना जाल्यार सकडा मुखार तांची मर्याद काडची न्ही. तांचे इगोक मार बसता, तांचे कॉन्फिडन्स लेवल उणें जाता. तशेंच हांगाय ही प्रिसिल्ला आनी आक्विला ताका घरा आपोवन व्हरतात आनी थंयसर ताका शिकोवन दितात, आनी उपरांत तो सारकें शिकोवन दिवंक ताका साध्य जाता. पळय मुखार भोवन न्ही भणिनो, कशें आमी एकामेकाच्या हुस्क्यान बळोवंक जाय, आनी कशें आमी एकामेकाक आदार दिवंक जाय, आनी कशें आमी एकामेकाक कनेक्टेड रावंक जाय. प्रिसिल्ला आनी आक्विला एक काजरी जोडे आपोल्लोक ताचो भावार्थ सारक्यान समजोवचे थंय आदार दितात. आमच्या घरांत, आमच्या भोंवतणी, आमच्या कुटुंबांत अशें दुबाव उसारतेलीं, वा तशें कित्या, अशें कित्या, तशें कित्या न्ही, अशें कित्या न्ही म्हणून सवालां विचारचीं आसतलीं. जावं पुरो धर्मा विशयंत, जावं पुरो सक्रामेंता विशयंत, जावं पुरो भावार्था विशयंत, जावं पुरो आमच्या आचरणा विशयंत. आनी तेन्ना आमी तांकां शिकोवचें, तांकां उत्तेजन दिवचें, तांकां प्रेरण दिवचें, आनी अशें एकामेकाक कनेक्टेड उरचें बारीच गरजेचें. ह्यो थोड्यो संगती ल्हान म्हूण दिसोंक पुरो, क्षुल्लक म्हूण दिसोंक पुरो, पूण मुखार भोवन न्ही भणिनो, तशें आमकां क्षुल्लक म्हूण दिसोंक पुरो, पूण त्या भावाक, त्या भयणीक तें वडूचो. थोडे फावटी म्हजे लागीं सवालां विचारतात वॉट्सॅपा मुखांतर, फोना मुखांतर, फादर तशें कित्या, अशें कित्या म्हणून. आनी थोडे फावटी म्हाका भोगचें आसा हें सवाल बारीक क्षुल्लक म्हणून, म्हाका क्षुल्लक म्हूण दिसोंक पुरो, पूण ते सवाल विचारलेल्या मनशाक आसा पळया, तें व्हड सवाल, तें व्हड सवाल. तशेंच आमकांय कोण अशें सवालां विचारतना आमकां तें चिल्लर म्हूण दिसोंक पुरो, पूण विचारलेल्या व्यक्तीक ते निजाकी व्हड सवालच. आनी ताका जाप जोडचे मुखांतर ताचे तें असतो दुबाव पयस सोडूंक साध्य आसा, भावार्थान वाडोवंक ताका साध्य आसा. ते देखून मुखार भोवन न्ही भणिनो, असल्या ल्हान ल्हान करण्या मुखांतर आमी एकामेकाचो भावार्थ वाडोवच्यांत, एकामेकाक आदार दिवच्यांत, एकामेकाक उत्तेजन दिवच्यांत, एकामेका सांगता कनेक्टेड जावन उरच्यांत आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत क्रियाळ आनी क्रियात्मक रितीन जिवंक साध्य आसा, साध्य आसा. आनी अशें करचे मुखांतर मुखार भोवन न्ही भणिनो, आमची इगर्ज माता वाडटा, आमचे मदलो माया मोग चडटा. कितें म्हळ्यार आज आमच्या कथोलिकांतय दिसून येवचें एक उणेपण कितें म्हळ्यार आमकां एकामेकाचें पडोवन वचोंक ना. आमी जाल्यां आमचें घर जालें आनी आमचें काम जालें, आमचे मदें एकवट ना, एकामेकाची वळख ना. त्या देखून आज जायतो लोक कथोलीक इगर्ज माता सांडून जायत्या पंगडांक सेरवतात. ल्हान ल्हान पंगड
थंयसर एकामेकाक संबंध सळावळू साध्य आसा आनी चड आसा. तसलो संबंध आमचे थंय पळोवंक मेळना जाल्यार कारण कोण? कारण आमीच. ताका दुरसो जे म्हणना कारण आमीच. आमी आमच्या शेजारान थंय माया मोगान जियेनाव जाल्यार, आमच्या शेजारा आमी एकवटान जियेनाव जाल्यार, आमच्या शेजारा आमी कनेक्टेड जावन उरना जाल्यार कोणाक दुरसोचें? पाद्रापाक, बिस्पाक, पापसाहेबाक दुरसो जाल्यार जायना. हांवें प्रयत्न करीचे. हांवें म्हज्या लागशिल्ल्या फ्लॅटांत आसच्यांक, म्हज्या वाड्यांत आसच्यांक एकामेका कनेक्टेड जावन उरोवंक हांवें प्रयत्न करूंक आसा. आनी अशें करचें थंय आयचें वाचप आमकां आदर्श आनी प्रेरण तशेंच एक आपोवणें, एक पंतफान. तर आज आमी शिकलेलीं 2 लिसांवां आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. खंयची ती लिसांवां? एक, आमी आमच्या वावुरामदें जावं तें संवसारी पयण, जावं तो संवसारी वावर, जावं तें आत्मीक काम, आमी तवळ विशय घेवंक आसा. आमच्या जिवाक, आमच्या मोतीक, आमच्या आत्म्याक त्राण सकत आमी जोडून घेवंक आसा. आनी प्रत्येक जावं तें कोणा मुखांतर? आमच्या भावा भयणी मुखान, आमच्या कुटुंबाच्या सन्या मुखांतर आमी तें जोडटाव. आमी जोडटाव तशें आमी हेरांक दिवंक आसा. दुसऱ्यान आमी एकामेकाक कनेक्टेड उरोवंक जाय. आनी अशें उरचें थंय एकामेकाक सांगाता वाडोवचें थंय प्रिसिल्ला आनी आक्विला आमकां एक आदर्श. तर ही 2 लिसांवां आमी आज शिकलेलीं आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. आनी अशें करचें थंय आज आमी सोनवार मोरयेमायक समर्पिल्लो दीस संभ्रमतना कार्मेल सायबिणी मुखांतर हो एक विशेष आदार आमी मागून घेवया. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. सुमेस्त परजानू ताळयो पेटा. बोबाट मारून देवाक जैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची बिरांत आमकां आसूंक जाय, कित्याक अख्खे पृथ्वीचो अदीक व्हरतो राजा तो. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. अख्ख्या पृथ्वीचो राजा तो. सगळे आमचे निपुणायेन ताची कीर्त गाया. जनांगाचेर सर्व अधिकार ताणें घेतला. आपल्या पवित्र सिंहासनार ताणें बसका घेतल्या. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. जनांगाचे फुडारी जमतात. अब्राहमाच्या देवाचो सुहो लोक जावन आसा, कित्याक पृथ्वीचे हे सरदार सगळे आमच्या देवाचे अधीन आसात. सगळ्या वयर तोच राजवट चलयता. आमचो देव अख्ख्या पृथ्वीचो राजा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येताव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरताव. आमच्या तेसावां पासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना.
हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये अंकवारीचे अंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आमेन. भोवन निबडिनो उडास दवरा. मेच्या 14 तारखेतावन मेच्या 11 म्हणसर कार्मेल प्रेरण इंग्लिशान जावं दी, कोंकणीन जावं दी, नियाळ आजचोना. मेसेज करून विचारी नाकात नियाळ येवना म्हणून. मेच्या 14 तारखेतावन 30 तारखे म्हणसर नियाळ आजचोना. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. फादर टोनी थॉमस लंडन तावन, चार्ल्स डिसोजा मीरा रोड मुंबई तावन, फ्लोरिन डिसोजा तलपाडी तावन, फ्रांसिस सिक्वेरा उर्वा तावन, मायकल स्वामी कोयमुत्तूर तावन, रक्षिता प्रिया अरोजा कटील मंगळूर तावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा.
देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. जेराल्ड आनी लाविना क्रास्ता लोरेट्टो मंगळूर तावन, हेराल्ड आनी जुलियाना मिनीझस गुरपूर तावन, लिओ आनी लाविना रोड्रिगस अबुधाबी तावन खास रसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. फादर रिचर्ड मतायस फ्रांसिस्कन मेळाचे याजकी दिक्षेचो वर्सुगे दीस आचरण करतात. तांकां शाबासकी तांच्या गवळीक वावरान सर आमी बरें मागता. सांगताच देवदीन आंतोन डिसोजा सिर्सी हाका सर्वीस पर दीव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.